उषा तूं आयज हांगासर येयलें आझाद मैदानाचेर एका सपोर्ट करपाक विरेश बोरकाराक सपोर्ट करपाक तर ह्या एज्युटेशना बाबतींत तुमी कशें कितें पळयता? पळय हे जे 39A जे आसा ते 39A लागून जो विरेश आयज पळय हे आझाद मैदानाचेर हंगर स्ट्रायकाक बसलेलो आसा हे संपूर्ण आमच्या गोंयाक लागून बसलेलो आसा. आनी तेणे बाबड्यान अशें की तेका पळयलें न्हू खरें हाय दिसता विरेशाची. एक मनीसपण ह्या नात्यान जर तेका पळयत जाल्यार अक्षरशा रडपाक येता. हांव एकूच सरकाराक विचारपाक सोदतां अशें तुमी ह्या गोंयचे जनतेक अशें तुमी एक जनवारा भशेन ट्रीट करतात. म्हणजे ही जनता जी आसा ती तुमी कितें करतात म्हणजे पुर्तुगीज जशे गोंयांक जेन्ना दादागिरी करताले तशें तुमी आतां करपाक लागल्या. तुमकां आनी पुर्तुगीजांक कांयच फरक उरले ना. ते कशे डिवायड आनी रूल करताले पळय तशेंच तुमी सेम ह्या लोकां भितर फूट घालपाक सोदता. कारण हो जो पयर जो प्रोटेस्ट जे केल्लो TCP तेतून जेन्ना ते बसलेले तेन्ना त्याच दिसाक तांकां खरें उठोवपाचें आसता. ते आफ्टर एक दिसान जेन्ना तुमची पुलीस ताका दुकरा भशेन एक MLA दुकराक कसो ओडटात तशें ओडीत हाडून जेन्ना तुमी हे कितें सांगपाक सोदतात म्हणजे एक जर आतां तुमचोच जो आमदाराक आतां BJPच्याच एक आमदाराक जर ह्या लोकांनी जर ओडीत हाडलेलो जाल्यार ह्या ओडटा त्या लोकांचेर तुमी FIR रजिस्टर करता आसलेले काय ना हो एक प्रश्न जावन आसा. म्हणजे ते आमदाराक कांयच रेस्पेद दवरुना तुमी. तो खंयचोय पार्टीचो असो एक शेवट तो एक मनीस आसा तुमी ते काय दवरना. म्हळ्यार तुमी कितें दाखयल्लें आसा म्हणजे जो मनीस सरकारा बरोबर आसा तोच मनीस तेका आयज व्हॅल्यू आसा. पूण गोंयकारांनी तुमकां सगळे बायलांनी तुमकां फुगड्यांनी एन्जॉय करुना. तुमकां तासलां तुमकां तुमची तासणपट्टी काडल्या तुमच्या सरकाराची. तुमकां नाक ना. आयज पयले चोरी वाडल्या रेप वाडल्या गोंयांत कितले मर्डर जाता पूण पुलिसांक कापस्ताच जायना चोरांक धरपाक. पूण पुलिसांक कापस्ताच जाता जर ते एजिटेशना प्रोटेस्टाक जर येता आपले गोंय सांबाळपाक जाल्यार हे पुलीस नाकात्रे शेंबडे लेंबडे हे पुलिसांचे लोकांच्यो बसी आडायतात. असली ह्या पुलिसांची अक्कल. अरे भुरगे बाळाक फाल्यां सकाळी तुमी कितें दिता शिक्षण किती फायदो शिक्षण दिवन फाल्यां तुमचे भुरगे पुलीस जातले ते बापायचे पळोवन तेय तशें करतले. अरे तुमी गोंय काबार करपाक उठल्या. तुमी आतां तुमचेच एक आमदाराक जर अशें ओडून हाडलेले जाल्यार आयज तुमी जग पेटयता आसले लोकांक कोलवाळे व्हरून घालता आसलेले. हांव एक एक्टिविस्ट जावन आसा. हांवें सादे प्रोटेस्टा बद्दल रामा बद्दल उलयलें. म्हाजेर केस घातलेली आसा. म्हाजी केस चलता. म्हणजे तुमचेर जो कोण आवाज उठयता सरकाराचेर तेजो तुमी आवाज बंद करून तेका दामून घालून तेका केसीस घालून तुमी काबार केल्ले आसा. आयज काल तेंच्यांनी स्टेटमेंट जो केला लोकांक कितें तेंचेर तो क्रिमिनल ऑफेन्स तो बसप म्हणल्यार फायली गायब जाल्यो. फायली खंय कपड्यान घातल्यो खंय घातल्यो आपल्या कापडान भितर घातल्यो ना. हांव कित्याक उलयता लोकांक कळपाक जाय. दोळे उगडे करात. तेंच्यांनी फायली पोटान घातल्यो काय कापडान भितर घातल्यो. तुमी ताका ओडटा आसतना तांचे पोटाय दिसली कोणाचे बायलांचे पांय दिसले सगळें दिसलें. तुमी लोकांचीच लज गोंयकारांचीच लज काडली आनी तेंच्यांनी खंय फायली म्हणजे तुमी यू टर्न घेतात. गेम कशी करतात तुमी म्हणजे ही लोकांक कशें दाखयतात तुमी जे कोण येतले ताका आमी केसीस घालतले यू टर्न करतले आनी तेंचेर ऑफेन्स. खूब आमदारांनी कमेंट दिल्ली आसा की हे खंय एजिटेशन करप म्हणल्यार खंय बरें न्हू. खंय करप ते आझाद मैदानाचेर करप. जेन्ना आझाद मैदानाचें एजिटेशन करताली तेजे पयलीं तुमी लोकांक व्हरून आसलेले आनी आयज एजिटेशन जें आसा आझाद मैदानाचेर करप म्हणटा. तुमचे घरा कडेन बायल भुरगीं आसा म्हणटा. लोकांच्या घरान बायल भुरगीं ना. लोकांक कांय संवसार ना. लोकांक कांय फॅमिलीज ना. लोक उगडे नागडे पडलेले आसा. तुमी पयशे तुमी गोंय विकून खाल्या कोठ्यांनी तुमी नश्ट करपाक उठल्या. संवसार आख्खो काबार केला. आमची उदक आमची जमण्यो आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां आमचें घर सगळें तुमी पाड घालून उडयलां. आयज जर खऱ्या अर्थान जर तुमी खऱ्यांनी तुमचे कडेन जर कापस्ताद ना जाल्यार तुमी सरकार देंवोवच्यान घरा बसचें.
रिजायन जायात तुम्ही लोकांक हे भिवडेता तमाम त्या गोंयचे जनतेक एकच सांगपाक सोदता, हे सरकार फक्त तुमकां भिवयतात, तुमकां भंय घालतात, तुमची दिशाभूल करतात, कारण तुम्ही अशे प्रोटेस्टाक तेका दिवपाक जायना म्हणून, कारण तुम्ही ते भिल्ले आसा म्हणून तुमकां हे भिशणितात. तुम्ही भिनाकात, तुम्ही उठात, तुमचेर कितल्यो ऑफेन्स करूनी, कितलेय फायली ना म्हणून फाल्यां म्हणटले ते आपल्या घरा कडेन तुम्ही चोरू येयल्ले म्हणून. असली लायकी तेंची इतली खालती पातळीचेर वचून ते आपल्याले हे करता, राजकारण करता. बीजेपी सरकाराक सांगता हो सरकार फेलियर जाल्लो आसा आनी बारीक बारीक जनतेन हे लोकांची हे हाय लागोन ते 27 त्यांचे सामके काबार जातले, सामके नश्ट जातले ते.